परतून एकदा येवकार. तुम्ही पळयतात आमचो प्रोग्राम अंतरिक्ष अप अप अँड अवे. हो प्रोग्राम आसा एस्ट्रॉनॉमी शिकपाचो, ताज्या बद्दल खूब कितें कितें जाणून घेवपाचो. सो आमी इंटरनेट हाचो वापर करून एस्ट्रॉनॉमी बद्दल कशें शिकूंक शकतात ते जाणून घेवपाक इंटरनेट जांकां आवडटा तेच वयाचे हांगा भुरगे आयिल्ले आसात. तर शारंग आमोणकर आमकां मॅगझिन्स जे एस्ट्रॉनॉमीचे मॅगझिन्स तुमकां बाजारांत सगळे कडेन मेळना, दे आर व्हेरी रेअर, पूण तुमी ऑनलायन ते वाचूंक शकतात. तांच्या बद्दल सांगतालो. आतां तुवें आमकां स्काय अँड टेलिस्कोप हे सगळ्यान वर्ल्डाचे फेमस एस्ट्रॉनॉमी मॅगझिना बद्दल सांगलें. आतां फुडलें मॅगझिन खंयचें दाखोवपाचो आसा? प्रॅक्टिकल एस्ट्रॉनॉमी. ताजो लिंक कितें आसा? तांचो लिंक आसा www.practicalastronomy.com. नोट करून घेयात, www.practicalastronomy.com. ओके, सो हे क्लिक केलें की कितें जाता? दिस साइट विल अपियर. ओके. आणि ह्या मॅगझिनाचो म्हणजे एक्चुअली इट्स फ्री. यू डोंट हॅव टू सबस्क्राइब करपाचें ना, फ्री मेळटा. ओके, यू कॅन जस्ट डावनलोड इट फ्रॉम हियर. म्हणजे हांगा डावनलोड फूल रेजोल्युशन पीडीएफ फॉर्मॅटान डावनलोड करूंक मेळटा. हय, आनी तांचो एक ब्लॉग आसता, म्हणजे ते टेल यू अबाउट द न्यूज अँड स्टफ. आणि यू कॅन सबस्क्राइब फॉर द प्रिवियस इश्यूज फॉर अ व्हेरी स्मॉल फी. सगळे तांचे आर्काइव्स यू गेट देम फॉर फ्री. ओके. मागीर हो मॅगझिन कित्या बद्दल आसता शारंग? व्हॉट इज अबाउट? इट्स अबाउट एक्चुअली प्रॅक्टिकल एस्ट्रॉनॉमी. मीन्स नॉट टू मच डिटेल फॉर म्हणजे थियरीज फिजिक्स तसले ना. इट्स अबाउट एक्चुअल ऑब्झर्वेशन. ओके. सो आमी म्हणया की हो अमेच्युअर्स जांकां एस्ट्रॉनॉमीन ऑलरेडी इन्वॉल्व लोक आसा तांकां युजफूल मॅगझिन आसा. ओके, बरें आसा. आनी आर्काइव्स यू कॅन सी. सो हे सगळे फाटले मॅगझिन. राज, तुका एक क्वेश्चन विचारता हांव. आतां लोक सगळे पीपल आर ऑन द मूव, सो असले मॅगझिन्स बी आसा न्ही, कॅन यू डावनलोड ऑन मोबायल्स लायक एंड्रॉयडार बी जाता? या, ऑलमोस्ट एवरी अँड्रॉयड फोन हॅज अ PDF व्ह्यूवर. म्हणजे तुका PDF फॉर्मॅटाच्यो फायल्स आसता पळय ते तुका मोबायलार सुद्दां वाचपाक मेळटा. सो हे मॅगझिन आमी सेव करून खंय ट्रॅव्हल करता, बसीन ट्रेनीन वता, यू कॅन रीड गुड इनफ इन युअर फ्री टाइम. इंटरनेट ना जाल्यार सेव करून दवरपाचें आनी मागीर वाचपाचें. प्रॅक्टिकल एस्ट्रॉनॉमी आमी खूब केली आतां. आतां आमी नेक्स्ट सायट आमकां एरिन दाखयतलो. एरिन, सोहो व्हॉट इज सोहो? Soho is actually the space and heliospheric observatory. Okay. So this is a site that is actually specially dedicated. Can you spell out the link? So it's a very weird link. It doesn't start with www. Okay. Okay. It starts with Soho, www.nascom.nasa.gov. So नासाचो सायट आसा. Yeah, it is basically from NASA. Okay. So सोहो कित्या बद्दल डेडिकेटेड आसा? Soho is basically for the sun. Everything related to the sun. Solar physics. Solar physics. ही जावन आसा आमची होम पेज सोहोची. Okay. You get different kind of information over here. Most interesting जी आसता ती real time images of the sun, near real time images of the sun. Okay, so एरिन म्हाका एक सांग, रियल टाइम इमेजेस म्हणजे कितें? real time images म्हणजे currently what is going on live. म्हणजे सन आसा तसो दिसता. असा तसो दिसता. म्हणजे डायरेक्ट कॅमेरा आसा तर ताजेर? Yeah, actually it is a observatory which is in space. It is directed. म्हणजे सोहो म्हणजे सोलार अँड हेलिओस्फेरिक ऑब्झर्वेटरी एक सॅटेलाइट आसा जे स्पेसान आसा आणि ताजी ही सायट आसा. We'll go to the sun now. So that is the live view. ओके, लायव्ह. Okay. So हांगा जे दिसता हे डिफरंट स्पेक्ट्रमान फोटोज घाल्ले आसता. सो एग्जांपल दिता तुका. सपोज यू क्लिक वन. ओके, एक फोटो क्लिक केलो जाल्यार एनलार्ज जाता. Yeah, so you get an enlarged image. So it is basically in different spectrums of light. ओके. So हांगा सनस्पॉट्स दिसचे पडटा. yeah, म्हणजे एरिन हे सनस्पॉट्स आता सूर्यार आसा तशे आसत? तशेंच आसता. तशें आसता. राज, एरिनान सांगलें की डिफरंट लायट म्हणून स्पेक्ट्रमाचे वेगळे वेगळे भाग आसात. बट वाय हॅव वी टू स्टडी द सन इन डिफरंट स्पेक्ट्रम्स? कितें यूज आसा ताजो? द थिंग इज दॅट आता सनाचे एमिशन्स आसता. तुम्ही ऐकलं असेल UV रेस, गॅमा रेस. सो दीज आर व्हेरी हाय एनर्जी आउटपुट. आणि अल्ट्रावायलेट रेस आमकां हार्मफुल आसता. इवन लोकांक सनबर्न बी जाता ताच्या खातीर. सो द थिंग इज आमकां कळपा खातीर आतां अमके अमके टायमार ओके दिस थिंग इज हिटिंग अस. म्हणजे सनाचेर कसले फेनोमेनास चालू आसात? इन डिफरंट एनर्जीज. लायक इफ वी हॅव व्हेरी हाय एनर्जी outputs coming out as we had once discussed before. कितें जाता ते आमचे कम्युनिकेशन सिस्टम्स आसता दे ब्रेक डाउन. आणि फुडें हातून कितें डेटा मेळटा आमकां? ओके, सो नेक्स्ट हे आतां पिक्चर सनस्पॉट्साचे आसता. सो दीज आर एक्चुअली रियल लायव्ह व्यू सनस्पॉट्स. यू कॅन सी द मार्किंग्स. ओके, सो वी हॅव huge sunspots that you can see now. Suppose you take a solar filter or you look through a solar filter in a telescope. Solar telescope. Yeah, solar telescope. अशेच दिसतले. Same, you'll see the exact same image. You don't need to have a telescope. You can just go to Soho. You can see it live on their site.
Okay, next what is there, Erin? So next we have space weather. Space weather. Yeah, exactly what we have weather on Earth. We have different kinds of, but the sun also it gives out radiations. Radiation. Okay, so we have different kind of. And the Earth is affected by the radiations. Yes, very much. Satellites especially around the Earth. And Erin, what about the astronauts who go to space? Yeah, they also see when there is a large amount of radiation released by the sun, astronauts they never leave their spacecrafts. So it is very important And they for are them. not protected because they are not in the atmosphere. They are not in the atmosphere, exactly. बरोबर. So अजून किती मेळटा? Okay, so you see different kinds of graphs. It is confusing the first time you look at it, but as you keep studying it, it becomes easier. So we can see over here, this looks something like a speedometer. Okay, so that is actually the solar winds. Solar winds are सणाच्या एनर्जी वेव्ह स्प्रेड जातात. Yeah, so that is the showing the speed of the wind. तुमच्या गाडयेक जसं स्पिडोमीटर असता तसं सणाची स्पीड किती आसा, सणाची एनर्जीची स्पीड कशी आसा, खंयच्या स्पीडान सणाची एनर्जी अर्थापर्यंत पावता, हे सगळें तुमकां एक्चुअली स्पिडोमीटर. डज इट मूव एक्चुअली? It moves. ओके, स्पिडोमीटर आसा, सूर्याचो स्पिडोमीटर तुमकां हांगा मेळटलो. दिस इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग एप्लिकेशन. राज, म्हाका दिसता आमच्या स्कुलाक वचपी भुरग्यांनी हो प्रोजेक्ट म्हणून स्टडी केला आता. How the sun is reacting, how the sun is behaving. Yes, you can make a project out of the it. thing Ata, with such tools, the thing is you don't have to have big observatories, or you don't need lakhs of rupees to set up observatory. Anybody you can be an astronomer. Easily come here, data मेळटा तुमकां, तुम्ही तो data catalog करपाचो आणि see if you can study some pattern or variation in the data. Next we have the day space weather. So As prediction for the day. Prediction for the day. You get different kinds of graphs which are okay, sort of tough to read, but once you get used to it. Then we have the solar winds. Something dedicated, so they show all your data. Okay, then this tab is about the SOHO mission. What is a SOHO? What is SOHO? म्हणजे सोहो एक्सप्लेन करता. Yeah, SOHO. What is SOHO? What is the spacecraft? Okay. The orbit, everything. Then we come to their gallery. This is very interactive and very interesting also. So आमकां हांगा तरेतरेचे इमेजीस मेळटा सनाचे आणि मुवीज ऑल्सो. मुवीज म्हणजे कसले? मुवीज बेस्ड ऑन द सन आणि कॉमेट्स बीन त्या भाशेन. रियल व्हिडिओज अबाउट एक्चुअल सन्स पॅटर्न. सन्स पॅटर्न, एक्झॅक्टली. सणाचो एक लाईव्ह व्हिडिओ पळोवया. Also over here you get is very useful for students also. कित्याक हांगा different animations मेळटा सणाची. So it can be inserted in presentations and that kind of stuff. Okay, so total सणाची स्टडी भुरगे करूंक शकतात with the help of SOHO. This website is more than enough. There's a lot of data. Okay, so then we come to SOHO data. Okay, so हे आमकां दाखयता की all whatever data they have. Archives basically are uploaded over here. Okay, then this also, there's one tab over here called Classroom. Okay, this is it's very interactive. Teachers and students alike can use this. It is for teachers. It is, yeah, teachers can teach through this basically. It's you get different kinds of presentations, animations. So presentations बी मेळटा हांगा. Yes, you get presentations also. Okay, so teachers आसा ती आता स्कुला सुरू जाल्ली आसा. स्टडी मटेरियल टीचर्स आमचे एकठांय करीत आसा. मुद्दाम नोट करात, सोहो हे वेबसायटीचेर सेकंड लास्ट जो टॅब आसा क्लासरूम्स, तातूंत तुमी गेल्यार तुमकां रेडीमेड प्रेझेंटेशनां मेळटली जी तुमी आतां खुबशे क्लासींनी इंटरॅक्टीव सिस्टम इन्स्टॉल केल्लीच आसा. गोवा गव्हर्मेंट तरी खूब शिक्षणाच्या मळार खूब प्रोग्रेसीव आसा. सो हांचो सगळो उपयोग तुमी एक्चुअली डावनलोड करून भुरग्यांक कितें तरी एक्स्ट्रा आनी बरें शिकोवपा खातीर तुमी वापरूं शकतात. So SOHO basically it is not only in the US. People from all around the world they contribute their data. Okay, so if you can see here, this is basically all their meetings and stuff. But if you see here, it is from all around the world. USA, Italy. जे सोलार एस्ट्रॉनॉमी स्टडी करतात ते ताका कंट्रीब्यूट करतात.
सो ते इंटरेक्टिव्ह आसा. नॉट ओनली इट गिव्स अस इन्फॉर्मेशन, वी कॅन अपलोड we can इन्फॉर्मेशन. upload information as well. ओके ओके. तर सन जो आमकां जिवंत दवरता ताजे बद्दल आमी कितले जाणात. सिंपल एक काम करपाचें, इंटरनेट ऑन करून सोहो मारपाचो, वेबसायट ओपन जातलो, सना बद्दल तुमी कितले शिकूंक शकतात. सो हे सगळे अशे वेबसायट्स आसा, कितलेशे तुमी इंटरनेटार बसून असो टायमपास करतात. पूण हे सगळे वेबसायट यूज करात आनी वेळाचो कितें तरी बरो उपयोग करात. पण राज आनी एरन, शारंग, आमी 2-3 वेबसायट पळयले. इंटरनेटार तर हजारांनी वेबसायट आसा आनी मोस्ट ऑफ देम आर व्हेरी युजफूल. त्रासान ते अपलोड केल्ले आसा. देर इज लॉट ऑफ डेटा इन दॅट. सो आमी आतां आमचो टायम जायत आयला, सो आयचो एपिसोड काबार करया. पूण फुडल्या एपिसोडांनी बी थोड्यो इंटरेस्टिंग अश्योच वेबसायट्स आमच्या दर्शकांक तुमी दियात, तांचें इन्फॉर्मेशन दियात. आतांच स्कुलां सुरू जाल्लीं आसा, पावसाळ चालू आसा, चडशे भुरगे भायर सरनात, भरपूर फ्री टायम आसता, ताचो उपयोग तांकां करूनी. आनी हे सगळे जे आमचे प्रॅक्टिकल एस्ट्रॉनॉमी जे करूंक मेळटा घरा बसून विदाउट टेलिस्कोप अँड स्काय ऑब्झर्वेशन, हे तांकां करपाक मदत जातली. सो राज, शारंग आनी एरन, तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच फॉर कमिंग ऑन अवर प्रोग्राम. फुडल्या एपिसोडान परत येयात आनी आमचें हें सुंदर डिस्कशन फुडें व्हरया. दर्शकांक आमचे कितें फीडबॅक आसा, आमच्या प्रोग्रामा बद्दल कितें जाणून घेवपाचें आसा, आनी हे वेबसायटा बद्दल आनी कितें चड इन्फॉर्मेशन तुमकां जाय जाल्यार म्हाका मेल करात. हो सकल आमचो ईमेल आयडी आसा. आनी हांव आनी हे भुरगे हांगा आयिल्ले आसात आनी खुबशे एस्ट्रॉनॉमीन जे इंट्रस्टेड तरणाटे आसात ते म्हजे बरोबर म्हज्या ग्रुपान आसात. तुमकां हेल्प करतले, तुमकां भरपूर इन्फॉर्मेशन शिकपाक मेळटलें. आमी आयचो प्रोग्राम काबार करया. काबार करचे पयलीं सोहो जे आमी आतां पळयला, कितें, वॉट इज सोलार अँड हिलियोस्फियरीक ऑब्झर्वेटरी, एक ल्हानसो व्हिडिओ पळोवया आनी आयचो प्रोग्राम काबार. रावात. अंतरिक्ष अप अप अँड अवे, ओनली ऑन